समज एक वर्षाक घेऊन शकना जाल्यार कोण तरी लांबाणी ह्या वर्सा येतो आणि तो बाबा ह्या वर्सा येऊन तो त्याच्या उपरांत येयलो तो लांबाणी सिनियर जाता आणि तो फाटल्यान असो तुमचो कायदा तुम्ही सारखे कंटिन्यू येवपाक जाय म्हणून कंटिन्यू येता तो सिनियर आणि हांव म्हाजो प्रश्न आहा की तुम्ही असो कितें तरी कायदो करा 9.5 वर्सां येतकीर तो कमिटी उरतलो काही कारणां वयल्यान कोणाचें कितें सकल जाता तो येवंक पावना आतां अशोक नायकाचो चेडो अनिकेत नायक तो वारी केला फुल सगळ्याचा ब्लू प्रिंट जे पार येतात त्या पाराबरोबर आमचे कितले मेंबर असतले त्यांचे कितले मेंबर असतले ते तो स्टार्टिंग टाइम कितलो एंडिंग टाइम कितलो मदीं हॉल्ट घेतला जाल्यार कितले मिनटां हॉल्ट सगळो बरी व्हडली उमेदीची गोष्ट म्हणजे आयज हांव प्रेसिडेंट हे सगळ्या लोकांनी म्हाका प्रेसिडेंट म्हणून हांगा इलेक्ट करून दिला तेंचं सगळ्यांच्या पयलीं हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सांगपाचें म्हटल्यार कांयच कसलोच प्रॉब्लम नासतना संपूर्ण लोकांचो म्हाका सपोर्ट जालो आनी तितून म्हाका तेंच्यांनी प्रेसिडेंट म्हणून इलेक्ट केलो ह्या वर्सा अशें आसा की 127वें वर्स आसा आनी ह्या वर्सा बरो नेटान कार्यक्रम करपाचो असो हांवें विचार आसा आनी नेटान कार्यक्रम करया अशें हांवें सगळ्या म्हज्या कार्यकर्त्यांक सांगलां आनी नेटान करतलो नवे नवे कितें कितें रुल्स रेग्युलेशन्स आहा तेजेर सुद्दां आमी तेजेर उपाय हाडटले कारण काही गव्हर्मेंटाचे जे कंडिशन आसा ती कंडिशन सुद्दां हांव कमी करपाक उपाय करतलो कारण जे आनी खंय खंय काही घटना घडटा पळय ती घटना ते घडची ना तेजे पेक्षा हांव हांगा एक बरो उपाय करून तें कितें आसा तांकां ऑब्जेक्शन हाडून हांव तो जसो सप्ताक पयलीं पासून घडटा तसो करपाक हांव तयारी म्हजी आसा आनी ह्या वर्सा खऱ्यांनीच हांव बरो सप्ताक करपाची म्हजी तयारी आसा हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या लोकांनी आख्ख्या गोंयच्या लोकांनी सप्तकाक सगळ्यांनी उत्सवाक येवचें आयचे आमचें हे अंदू वर्सा 127वें वर्स आसा सप्तकाचें त्या निमतान आयची आमची आमसभा जाली आयचे सगळे जवळ जवळ म्हाका दिसता 200च्या वयर आमचे मेंबरां उपस्थित आसले आनी ह्या वर्सा आमी जशें आमचे कमिटीन एक आमसभेन एक हाजे पयलीं डिसिजन घेतलें की ज्या मेंबरांनी पयलीं काम केलां तांकां परत अशें कमिटीचेर काम करचें ना आनी बाकीच्यांक संद दिवची तेजें आमी बऱ्यापैकी उदाहरण हे फावटी आमी दवरलेलें आसा आनी सगळे न्यू फेसीस हे फावटी आमी उत्सव समितीचे अध्यक्ष काडलेलो आसा भरत आमचो जो आसा सिनियर खूब पयलींच्यान काम करता तो हे फावटी आमचो भरत कोलगांवकर अध्यक्ष आसा मागीर तेच्या नंतर प्रशांत आमचो दिना हे लोटलीकर हो उपाध्यक्ष आसा सेक्रेटरी म्हणून आमचो बरो आमकां हे फावटी सुरेश आमचे बरो आसा सुरेश नायक सेक्रेटरी आसा आनी ट्रेजरर प्रकाश गांव आसा सो अशी कमिटी ह्या फावटी आमी सगळे न्यू फेसीस आमचे उत्सव समितीचेर आसा आनी बऱ्यापैकी हे फावटी काम करपाचें केलां आतां हे फावटी दुसरें म्हणटा तें आमी जशें सांगलां की आमचे गव्हर्मेंटाचे काही गोश्टी आसा फाटल्या वर्सा जे काही घटना घडल्यो बिचोले हांगा अस्नोड्या शिरगांवाची काही स्टॅम्पेड जाली तेच्या फाटभुंयेचेर गोवा गव्हर्मेंटान गोंय सरकारान कांय स्टेप्स घेतलेले आसा आनी तेजें आमी लास्ट इयरूय पालन केल्लें आसा सो लास्ट इयर आमचें ऑर्गनायझेशन बेस्ट एकदम बरें जाल्लें आसा सगळ्यांनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीनी आमकां प्लेस केल्लें आसा आनी आमी अंदू हे फावटी सुद्दां तेच पद्दतीन आमी फुडें वचपाचो आमचो प्रयत्न आसा जेणे करून कोणाकूच कसलो त्रास जावपाक जायना कारण आमचें देवस्थान आसा पळय जे आमकां रस्त्या कडेन आसल्या कारणान आमकां एक्सेस आसा आनी बाकीचो जो अरेंजमेंट आसा आमकां करपाक मेळटा लास्ट इयर जेन्ना आमी केलें तेन्ना खंय आमकां कांय त्रास जावना सो हे फावटी आमचो तसोच प्लॅन आसतलो करपाचो आनी आमची कमिटी काडलेली आसा ती आतां आयच्यान म्हणटा तशें कामाक लागलेली आसा सप्तक जरी 18 ऑगस्टाक आसलो तरी सुद्दां आमचें काम जें आसा हें आतांच्यान ग्रासरूट लेवलाक स्टार्ट जाता कारण भाविकांक खंय त्रास जावचे ना आनी सरकारी जे नियम आसात ते खास करून आमकां तेजें तंतोतंत पालन जावचें हो आमचो प्रयत्न आसता एक वर्षात 2 वर्षात काही विचार करा आणि निर्णय घ्या बोला श्री रामनाथ दामोदर महाराज की मिटींग म्हणजे आमची वार्षिक आमसभा आमसभेन जे पळय विशय असतात ते सगळे डिस्कस झाले सगळ्यांनी बरे भशेन कॉपरेट करून सगळे इश्यू कितें आसा ते डिस्कस झाले तांकां वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन ती दिली त्या नंतर मेन म्हणटा आमचो इशू असतो तो इलेक्शन ऑफ द उत्सव कमिटी
ती बरे भशेन जाली आणि अल्टिमेटली म्हणजे कितें जालां तें डिस्कशन करून सगळ्यांचें सहमत घेवनूच डिसिजनां जाल्या. त्या प्रमाणे आमचो भरत कळगांवकाराक अध्यक्ष म्हणून निवड केला, प्रशांत सोडणकर प्रत्येकाराक वायस प्रेसिडेंट, आमचो ट्रेजरर प्रकाश गांवस आणि सेक्रेटरी सुरेश नाईक. हे नवीन कमिटीचे मेन पदाधिकारी आहात, त्या शिवाय ते मेंबर आहात बाकीचे. मेन काम करपी हे लोक. सो आनी हे सगळीं जाणां ते न्यू फर्स्ट टायम ऑफिस बेरर जाल्ले तेन्ना जेन्ना हांगा एक प्रथा जाल्ली आहा, जे ऑफिस बेरर जाता ते मन लावन काम करतात, तशेंच तांच्या कडून मन लावन काम करपाची अपेक्षा. सप्ताची सक्सेस तांच्या हातानूय आहा, ऑर्गनायझींग सायड. कित्याक आतां कितें जालां, पयलीं भशेन ना, आतां सगळें कलेक्टर इज इनवॉल्ड, पुलीस इज इनवॉल्ड. सो तांच्या प्रमाणे आमकां सगळी वेवस्था करची पडटा. लास्ट इयर आमी तशी केली, ह्या वर्सा त्याच पद्दतीन तांच्या गायडन्सा प्रमाणे करतले. इन्शुरन्स बी वेवस्था तुमी करतले? ते करतले. इन्शुरन्स बी सगळें करचेच पडटलें न्ही. ते अजून कांय ठरोना, ते आतां हाजे फुडें ठरयतले इन्शुरन्स. ते सप्ताचे 8 दीस सुद्दां पयलीं केले जाता. बिकॉज दॅट हॅज बिकम अ मस्ट न्ही. आफ्टर दॅट शिरगांव थींग बिकम सगळे कडेन हें जाता की अशी पयलीं सप्ताक पास इतली गर्दी जायनाशिल्ली. आतां ते रस्तो भयंकर वाडला. दे हॅव टू टेक